तो सगळ्या पद्धतीचो सपोर्ट सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ आवर एग्रीकल्चर मिनिस्टर वा प्रवीण नाईक हांच्या सकयल सगळो सपोर्ट सातत्यात करता. लोकांची मानसिकता बदलपाक सुद्दां तुमी जे म्हटलें ते लोकांची मानसिकता बदलपाक जाय. ती मानसिकता बदलता आमी जो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जे क्रॉप करता तितके हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आमी विकतूय घेता. सपोर्ट प्रायस वाडयलो म्हणजे सरकारान आनी हाज्या व्यतिरिक्तूय जर कितें करपाक जाय आसत जाल्यार तुमी सजेशन दिवचें. आमी रेडी आसा करपा खातीर. सर एकच प्रश्न लास्ट. विजया उलोवले एग्रीकल्चरिस्ट पळय स्पीकर सर, whether any separate assured price is given for organic farmers or are they supported only with the scheme Parampragat Krishi Vikas Yojana? आणि कितलो तांचो हे कितली दिला स्कीम and has this number has increased of the farmers? मंत्री महाशय, ऑर्गॅनिक फार्मिंगाक फार्मर्स वाढला, कितली स्कीम दिला, ताका कितले फंड्स दिला? तसं तो एक प्रश्न विचारूकच ना. सप्लिमेंटरी अरे पूण सप्लिमेंटरी इन्फॉर्मेशन दुसरी घेवची पडटा. स्पीकर सर, मंत्र्यान जे उलयला ताजेरूच विचारता हांव, भायर ना कांयच. स्पीकर सर, मंत्र्यान म्हणलें की रश मंत्र्यान म्हणलें स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट फार्मरा खातीर आसा. स्टेट गव्हर्मेंट नॅशनल गव्हर्मेंट एग्रीकल्चर सबसिडी दिता शेतकऱ्यांक, ती 2% ऑफ द GDP आहा कॅल्क्युलेट केलं जाल्यार. म्हळ्यार इंडियेचो GDP आहा तातूंत 2% एग्रीकल्चर फार्मरांक सबसिडी मेळटा. गोंयान तुवें सबसिडी दिल्या 0.064%, म्हळ्यार कितें 64 आउट ऑफ 1000%. स्पीकर सर, म्हळ्यार कुस्कूट सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता 2%, तूं दिता 0.064, 0.64 पसून न्ही 0.064, म्हळ्यार तूं कांय सबसिडी दित ना. स्पीकर सर, हें एक जालें. दुसरें म्हणल्यार ह्या वर्सा आमी इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणटात. आमी प्रायम मिनिस्टर पॉप्युलरायज करता इयर ऑफ द मिलेट्स. स्पीकर सर, इयर ऑफ द मिलेट्साक अश्युअर्ड प्रायस तुमी कांयच दिवंक ना, सामको झिरो आहा. लेस, सगळ्यान लेस अश्युअर्ड प्रायस गोंयान आहा. आनी स्पीकर सर, ताणें सेफ सॉयल म्हणला म्हणून हांव उगीच विचारता, तुमी 3,25,00,000 रुपया म्हणले कित्याचेर? सेफ सॉयलाचेर. म्हळ्यार 2,70,000 रुपया एक मिनटाक म्हणले तुवें. थंय मोडटा आनी तुवें सबसिडी दिना. प्रश्नच ना न्ही तो. प्रश्न म्हाजो स्पीकर सर, सबसिडी लिंक तो म्हणटा सबसिडी दिता. खंय दिता? दाखय म्हाका फिगर. म्हजे आहा पळय, तुज्याच आन्सरान दिल्ले 0.06% जाता. स्पीकर सर, सेफ सॉयल हे बी गरजेचें आसा. सेफ सॉयलाक लागून आमी जर पयशे दिले सरकारान जाल्यार कांय नजो. सेफ सॉयल म्हणजे आमी सगळे लोकांक जागृत करतात जी शेतीची जमीन आसा ती सेफ करात, म्हणजे बरी करात, तेजें उत्पन्न करात सगळे तरेचें. आनी तुमी सांगता तशें उत्पन्न करपाचें. तें सबसिडी कित्याक दिना? सबसिडी दिता 0.064% दिता. सबसिडी सगळ्यांक कमी आहा, सगळ्यांक दिता. देश दिता 2%, तूं दिता 0.064. तो फिगर तुजोच, म्हजो न्ही, तुज्या आन्सरान दिला तो. पण सबसिडी दिवय शेतकऱ्यांक. आमी शेतकऱ्यां खातीर. स्पीकर सर, म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा की सांग्यार सांगला की हे धाडनाका, फायली धाडनाकात म्हणून सबसिडीच्यो, कित्याक पयशे ना म्हणून. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटान सांगिल्लें आहा. चॅक करचें. आमी कोणाकच सांगू ना की सबसिडी खातीर. स्पीकर सर, इव्हेंट करपाक पयशे आहा, सबसिडी दिवपाक ना. सबसिडी सगळ्यांक माहिती दिता, जी पर्सेंटेज काडून माहिती दिता पळय न्ही, इट इज रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता तो. ओके, मान्य मंत्री बसून घेयात. आमी स्पीकर सर, म्हाका दिसता आतां ज्यांच्यांनी एप्लाय केल्या अशे हार्डली कोणूय शेतकरी उरले आसतले की जेंकां आमी सबसिडी दिनासतना उरल्या. उदक म्हटल्यार अश्यो 85 केसीस उरल्या फाटल्या वर्साच्यो. जे सबसिडी खातीर एप्लाय करता तांकां सगळ्या जाणांक फक्त 85 केसीस उरल्या. तुवें जी पर्सेंटेज काडून जे सांगले पळय, तुका हांवें तुजे फिगर सांगले न्ही, तुजे फिगर सांगल्यार तुका लज जातली. स्पीकर सर, तेच फिगर सांगल्यार. स्पीकर सर, नॉर्थ गोवान 14 फार्मरांची सबसिडी उरल्या. साऊथ गोवान 476 फार्मरांची उरल्या. 2.5 करोड. स्पीकर सर, ज्यो केसीस लेट जाल्या तेंचीच सबसिडी दिवपाची उरल्या. अदरवायज 100% सबसिडी स्पीकर सर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमचे दिता. शुगर केना खातीर जर फाटले फावटी जी दिल्या पळय न्हू, ती देशान आनी खंयसरूच दिवंक ना. आमी जी दिल्या तितकी
खंयसरूच दिवंक ना फाटल्या 2 वर्सां ती जाली रे आता मिलेट्स काय खातीर बाकीचे तो जे सांगता पळय न्हू स्पीकर सर तेंच्यांनी जितके फार्मर्स सबसिडी खातीर एप्लाय करता म्हाका दिसता अजुनूय बी तेंच्यांनी जर कोणी एप्लाय करूंक ना आसत जाल्यार तेंच्यांनी करचे सरकार सबसिडी दिवपाक तयार आसा येस अलेक्स लॉरेन्स स्पीकर सर बाब विजयान म्हणलां की 0.6% ऑफ द GDP 0.06% ते व्हडले GDP बी फिगर नाकाय ते व्हडले GDP BDP नाका बाब विजया गेले आमकां शेतकारांक कितें जाय तूं कितले प्रायस दितलो तेणें उल्लेख केला की बाब चंद्रकांत शेट्टीन उल्लेख केला की तो म्हणपाक लागलो की ऑर्गेनीक फार्मिंगाक कितले दितलो सो मुगे एकूच रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टराक सपोर्ट प्रायस एश्योर्ड प्रायस वाडय मिलेट्स न्ही सगळ्यांत इवन भेंडे सगळ्यांक जाय इवन आमगे लोकल शेतकार जे कोत्ताय तेंक पासून इन्क्रीज करूंक जाय आतां रायस एश्योर जाला रायस सावथा रायसा लेट मेळ्ळ्या कित्याक नोटिफाय लेट जाल्या आनी रेमिटन्स लेट जाल म्हूण शेतकारां मेळना शेतकारां मेळटलें सेकंड थिंग स्पीकर सर वन पॉयंट आतां शेतां पावस जोडला आनी शेतां बुडोन आहाय कॅन द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लूक एट इट दोज हू हॅव स्पॉयल्ड जी पिडे जाले दिस आय एम गोईंग आउट द क्वेश्चन मातशें पिडे जाले ती तांकां पोतून रोवपा मेळटा जाल्यार आनी फेसिलिटी दिवपाक कित्याक ही आतां फर्स्ट पीक सेकंड पीक लेट जातली सगळी स्टडी करून जाता आनी रोवपा मेळटा आनी रोंप लायल्यार तें चोवपाचें स्पीकर सर आनी एश्योर्ड प्रायस पड म्हणटा ती खूंय तरी दिलो ना ती आतां सगळ्यांक मेळ्ळो ना ती मातशें मेळची कित्याक आमकांय सबसिडी मेळ्ळो ना इज ओके बट लोकां तरी पावपा जाय हें म्हगे रिक्वेस्ट स्पीकर सर येस स्पीकर सर जे तुगेले वन मिनट इवन क्रॉप कंपन्सेशन जे उरलो आहा जावं आनी कितें आहा बिकॉज दीस टायम वी वील हॅव द हायेस्ट अमाउंट ऑफ क्रॉप कंपन्सेशन हे पावटी बिकॉज द रेन्स हॅव बीन मोर जेन्ना शेत रोयलें तेदोणा हें चड जाला पास चड जाला आतां तुवें सांगलें तें आमी कितें शेता भितर पेड्यार जाय हांव आतांच डायरेक्टर सांगता आयजूच मनीस धाड आनी जे रिपोर्ट आमकां दी म्हणून हांव फाल्यां तुका रिपोर्ट दिता पैसे पैसे लागून भिवपाची गरजूच ना रे पैसे दिता ताका सांगल्यार पैसे दिता पैसे लागून भिवपाची गरज ना स्पीकर सर म्हाजो प्रश्न असो आहा की हांगा सपोर्ट प्रायस आहा तो 7 क्रॉपांक दिल्लो आसा सो म्हाका दिसता गोंयान मिरसांग ही चड पिकयतात आनी हांगा मिरसांगेक सपोर्ट प्रायस कांय ना तशेंच चवळी आहा आनी ह्या नाचणे आहात हे कितलेशेच प्रमाणे उत्पन्न करतात आनी तांकां सपोर्ट प्रायस ना सो हांव मागता आमच्या मंत्र्याक तांकां एश्युरन्स तेणी दिवचे की स्पेशली मिरसांग मांद्रे टू काणकोण मेरेन मिरसांग कितलेशेच उत्पन्न जाता सो मिरसांगाक सपोर्ट प्रायस सुद्दां ना हांगासर सो ते केन्ना मेरेन मेळटले ते एश्युअर करपाचे मंत्री स्पीकर सर तुजी म्हणणी बराबर आसा स्पीकर सर की मिरची जी आसा मिरचीची ती आयज आमच्या गोंयांत खूब जाता आनी खूब लोक मेहनती करता आनी ताका लागून आमी तेजेर विचार करता आनीक त्या प्रमाणे आमी डिसिशन घेता विथ फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन कॉन्टेक्ट घेवन केन्ना मेरेन सांगले रे जालें रे स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3 जालें 3 उलयलो 3 घेतलो 3 तिगूच जाण अरे जाण जाले तिसरो वेंजी वेगस चल वेंजी वेगस तीन क्वेश्चन जाले वेंजी वेगस स्पीकर सर शेजारी सांग एक अरे 3 घेतलो वेंजी वेगस Start question number 3A, Speaker sir. This is regarding the assured price for coconut produce, Speaker sir. Specific only coconut produce. Speaker sir, in dakoilo ha ki 1,000 lakhs 21-22 budget dolo 1,000 lakhs 22-23 budget dolo but only 135.67 lakhs kharch kela on total subsidies. 195.77 lakhs खर्च केला on total subsidies. Speaker sir, already colleagues सांगला की 14 farmers from the north आणि 476 farmers from the south for coconut is pending. Speaker sir, एक first clear demand हा की वो जो पैसो हा ओ फायनान्सान delay in the release of fund from finance department म्हणून दिलो. हांव काल उलयता ते भाशेन फायनान्स डिपार्टमेंट म्हणटाय तो हुंच डिपार्टमेंट तो खबर ना पण कोण चलयता तो खबर ना पूण फायनान्स डिपार्टमेंटा दिली हा. सो स्पीकर सर
एक एश्योरन्स पयली जाय. फर्स्ट डिमांड इज when can the finance department release the payment of 476 farmers from the south and 14 farmers from the north and previous 85 farmers gelte वर्साचे ओ केन्ना immediate declare करपा जाता आणि तेंगे अकाउंटा पयशे घालपा जाता. दिस इज द फर्स्ट व्हाट इज रिक्वायर्ड रिगार्डिंग द कोकनट स्पेस. स्पीकर सर, ही म्हाका दिसता केस अजून फायनान्सा कडेन पावूंक ना. हांव परत एकदा सांगता, हांव चॅक करता. गेलो आन्सर. ओके, एग्रीकल्चरांतल्यान फॉर एक इन्फॉर्मेशन 15 ऑगस्टाच्या पयलीं सगळ्यो फायनल सोदून हाडून तेंच्या अकाउंटाचेर पयशे घालता. जालें बिफोर 15 ऑगस्ट. तूं आजून कोणाचें उरलाय जाल्यार ती म्हाजे कडेन हांव पर्सनली पळोवन 15 ऑगस्टाच्या पयलीं पेमेंट घालता. क्लियर घालता सगळ्यांचे. सेकंड सप्लिमेंटरी स्पीकर, आतां तेणें 15 ऑगस्ट म्हणून सांगिल्लो पेंडिंग. नेक्स्ट टायम all these support prices should be cleared before monsoon. Speaker sir, शेतकामत्याक जितलो support price आहा should be cleared in advance, not afterwards, because they do not have capital all the time to invest. So this should be given in a time frame manner. जे आहा demand should be cleared in advance before that particular season for the produce. Speaker sir, Government of India आणि Government of गोवानूय बी तेणी जे म्हटलें पळय न्ही, बरी स्कीम काडल्या. इट इज एन किसान क्रेडिट कार्ड. 0% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर सरकार पयशे दिता. एप्रॉक्सिमेटली फॉर द सगळ्या फार्मरा खातीर दिता. म्हणजे एग्रीकल्चरिस्टा खातीर दिता, हॉर्टिकल्चराक दिता, फिशिकल्चर दिता, डेरी फार्मर दिता. जवळपास मिनिमम टू मिनिमम 1 लाख रुपया दिता. 1 वर्स घेवन 1 वर्स परत भरपाचो. बट तरी सुद्दां ताणें जें सांगलां पळय न्ही, ताका आमी त्या खातीर इट इज अ न्यू बँकींग सिस्टम नवीन काडल्या. तांच्यांनी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दिवपाचें आनी आमी नवीन सिस्टमा प्रमाणे विदीन 3 म्हणजे तांच्यांनी एप्लाय केल्या उपरांत 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर एकदा एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिले काय सबसिडीचे पयशे डायरेक्टली तेंच्या अकाउंटाचेर जमा जातले. आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान व्हेरीफाय करून दिवपाक जाय दीस केस इज ट्रू आनी तेंच्यांनी बरोबर केलें तें व्हेरीफाय करून धाडून दिवपाचें. फायनान्स डिपार्टमेंटान शेतकऱ्यांचे पयशे हाज्या फुडें कशेंच उरचे ना हाजी तितकी खबरदारी घेता. पयलीं जातालें कितें, हेज्यो फायली 2दा प्रोसेस जाताल्यो, हाज्या फुडें जावच्यो ना. एकदाच प्रोसेस जाली काय ना. इवन दो आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराच्या अकाउंटाचेर घालिना, डायरेक्टली फ्रॉम द फायनान्स डिपार्टमेंट वी आर डायरेक्टली सेंड अकाउंट्स डिपार्टमेंट टू एग्रीकल्चराच्या अकाउंटाचेर घालता. ही सिस्टम आमी ऑलरेडी करपाक घेतला. ती नवीन सिस्टम करता पळय न्ही, तिका सपोर्टूय करपाक जाय जाल्यार थंय परत म्हणशीत ते हेच बँकेक कित्याक दिली काय म्हणून ते परत आनी म्हणूं नाका. आनी दुसरी गजाल स्पीकर सर, म्हाका दिसता आज सगळे PWD कोणाक रस्ते बिस्ते सगळे बरे आहा दिसता. कारण आयज खूब बरो क्वेश्चन आशिल्लो रस्त्यांच्या कोणाक ना, सगळ्याक एग्रीकल्चराचे. स्पीकर सर, सीएमान सांगला 0% इंटरेस्ट आहा. मागता सीएमा कडेन ह्यो फायल्यो फायनान्सांक वचपा दिनाका. हो प्रोसिजर काड की तेणें पास करपाचो. कित्याक फायनान्सांत ज्यो त्यो गेल्यो न्हू हे प्रॉब्लेम आहा. आनी हे 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर रिकॉर्ड काडान चोय म्हणून सांग तेणें कोणा गेले लोनाच्यो फायलो 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर क्लियर केलो ना. स्पीकर सर, ह्या फार्मर्सांक धाकटो लोन जायो. हो धाकटो लोन म्हाका सद्दां मंत्र्यागे सँक्शनाचे करपा लाय. कित्याक तेगे डिपार्टमेंट ऑफ फायनान्स गेलो म्हणटकीर प्रॉब्लम. सगल्यो फायल थिंगाय एक पुसा बायसो ना. स्पीकर सर, हो फकत सांगता हिंगा एश्युरन्स दिता बट फायल बायसो ना. स्पीकर सर, तुझं स्पीकर सर, ताका परत एकदा सांगता 0% रेट ऑफ इंट्रस्टाची फायल आमच्या कडेन येना. तो बँकेक ओपन करपाचो बँक डायरेक्ट दिता कार्डारांतल्यान. तो आमचो आनी फायनान्स डिपार्टमेंटाचो कांयच संबंध ना. एक जालें. दुसरें स्पीकर सर, तो सांगता फायनान्स डिपार्टमेंटाकडे फायलूच धाडूं नाका. म्हणजे पयशे कशे धाडचेले तर म्हाका हें कळना. मागीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक पयशे धाडचेले कशे? आतां ही नवीन प्रोसेस म्हाका दिसता दिल्ली सरकारान किंवा पंजाब सरकारान जर कितें काडल्या जाल्यार ती तूं प्रोसेस एकदा आमकां पॉयंट ऑफ ऑर्डर. दिल्ली सरकार आणि पंजाब सरकार म्हणून एश कोन सांगनाका. स्पीकर सर, तेमको जात ते तुमकां कांय जायना. स्पीकर सर, ते कितली करता तुमकां हिंग जायना. तूं तसकोन काडटा कंपॅरिजन करता कित्याक स्पीकर? दिल्ली सरकार तुमगे सेंट्रला गव्हर्नमेंट आहा. स्पीकर सर, 0.6% हो मोडटा, ते 2% मोडटा. दिस इज वन ऑफ द मेजर बॅकबोन ऑफ द GST. विजय सरदेसाय म्हणत्या मग किती बोलत स्पीकर सर? विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, विजय नाका जाल्ले पर्सेंटेजी सांगले काय तो कितें उलयता मागीर? स्पीकर सर, सांगत्यो हो प्रश्न आहा कोकोनटाचेर. पूण स्कीम आहा तेजें नांव सपोर्ट प्रायस एंड क्रॉप कॉम्पेन्सेशन. हाका 10 कोटी रुपया आशिल्ले. स्पीकर सर, उत्तर अशें म्हणटा की 2 कोटी रुपया गेले फायनान्शियल इयरान मोडले आनी 2.5 कोटी पेंडींग उरले. 2.5 कोटी आतां मुखेलमंत्र्यान सांगलां 15 ऑगस्टा मेरेन आपूण क्लियर करतलो. पूण ह्या 2.5 कोटीन 476 फार्मर्स सावथ गोंयचे आहले आनी नॉर्थ गोवान 14 फार्मरांची सबसिडी उरिल्ली. हें अशें कितें?
साऊथ गोंयचेर अशें अन्याय असो दिसना तुका 14 वर्सीस 476 हे एक स्पीकर सर मेन इश्यू म्हणतो असो मंत्र्यान जेन्ना म्हणला की 2 कोटी रुपया आपल्यान मोडले आनी 2.5 कोटी पेंडींग आहा सप्लिमेंटरी बजेट कित्याक मागुना इज अ सिनियर मिनिस्टर ही हॅज बीन चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट सप्लिमेंटरी बजेट मागूंक जाय आसलें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान 2.5 कोटी मागले ना कशें शेतकरी हॅज सफर्ड बिकॉज ऑफ द इनएफिशियन्सी ऑफ द गव्हर्मेंट स्पीकर सर आनी एक आहा एक ना उत्तर कोण दिता सांग दिवं न्ही स्पीकर सर नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा हय नॉर्थ गोवा 14 रे तू आज उत्तर दिला 14 म्हणून ओके मागीर आणि साऊथ गोवा जे आसा 476 सगळे क्लियर जातले क्लियर जातले तो म्हणटा रे पण अशें तेच कित्याक उरले काय म्हणटा हांव साऊथ गोवाच कित्याक उरले 476 आणि 14 आता नॉर्थ आमी सर नॉर्थ गोवान मुळात कोकोनट फार्मरूच कमी आहा ना नॉर्थ गोवान कोकोनट फार्मरूच कमी आहा साऊथ गोवानूच चड आहा बरें नॉर्थ गोवान कमी आहा साऊथ गोवान चड आहा न्याय कोणाक दिवप चड आहा थंय दिवप न्ही अरे तू स्वता हे देश आहा ताका दिता कितें स्पीकर सर तू शेतकरी तू म्हाका सांग चड जाता थंय तू आदार करतलो काय कमी जाता थंय वचून हे देश फुटाक दितलो थोडे जाण आपुणूच साऊथ गोवाचे कैवारी म्हणून दाखयता अरे हांव म्हणटा तुजी उत्तरूच म्हणटा स्पीकर सर हांव खंयचेच फिगर म्हजे न्ही हे उत्तरान दिल्ले फिगर स्पीकर सर एक मिनिट लास्ट क्वेश्चन आहा स्पीकर सर जो तो एक मिनिट मुख्यमंत्री आन्सर दिता ना एनिवे सोड मुख्यमंत्री सोड ते तुवें 15 ऑगस्टाक दिता म्हणले आय एम सॅटिस्फाईड ओके फिनिश येस स्पीकर सर एक क्वेश्चन ना एक मिनिट ना स्पीकर सर स्पीकर सर एक क्वेश्चन इज अबाउट कोपरा सर 15 रुपया सब क्वेश्चन न्ही तो ना सबको अरे मेन प्रश्न असो वेंजे वेगाचा प्रश्न झालो युरिया प्राइस तो 15 रुपया दिता मंत्री आयकून घेना ट्रेंड चोयल्यार मंत्री बाब जो ट्रेंड चोयल्यार हिंगा दिसून येता की जे अश्योर्ड प्राइस जो आहा फ्रॉम युअर ओन फिगर्स 2018-19 9,900 आहले 2020 9,000 आहले 21-22 7,000 झाले 2022 5,766 झाले आणि 23-24 43 झाले दिस इज एन अलार्मिंग हे जे देंवता जो अश्योर्ड प्राइस जे फार्मराक दिवपाक देंवता स्पीकर सर भिरांत सोदा आज कितें जाता फेणी मू आमी प्रमोट कोताय हेरिटेज ड्रिंक मू द गव्हर्मेंट इज प्रमोटिंग आतां काजू फेणी हांगा चुकोन मेळटा सिजनल माताय आतां माडा बंद जातलो स्पीकर सर माडा मंत्री खबर आहा मंत्री वायन पिता रेड वायनू पिता पूण हो एक ट्रेंड जावपाक शकता माडा बंद जावपाक शकता ऑपोजिशन लीडर तुका प्रश्न कितें बाबा आलेमांव आमी हांगसर दिल्ले आसा रे बाबा पळय पेडीक आमी 22 रुपये केला अप टू 1,500 kg हे सगळे आमी दिला आसा कॅज्यूक दिला गेले आन्सरान दिला की हो ट्रेंड देंवत अश्योर्ड प्राइस इज गिवन सर बाय गव्हर्नमेंट कोपरा दिता पळय कोपराक जे सेंट्रल गव्हर्नमेंट दिता ते तू दितलो तो क्वेश्चन आहा आमचो कोकोनट म्हळ्यार कितें नॉट ओन्ली कोकोनट कोपराक दितले 30 रुपया आता प्राइस मी कॅज्यू कोकोनट सगळ्यांक दिता आणि कोपरा म्हणून आसता पळय कोपरा भितर खोबऱ्याक सेपरेट दितात ते खोबऱ्याक सेपरेट दितात स्पीकर सर ताणें चॅक करचे केरला बिरला ऍड्रेस चेरा करा सेपरेट MSP दितात ते तशें करून तुजो एश्युअर्ड प्राइस 30 रुपया पावता आज जो तू 15 रुपये करता पळय कोकोनटाक तो हे कॅल्क्युलेट केल्यार 30 रुपया जातलो शेतकऱ्याक फायदो जातलो विजय सरदेसाय स्पीकर सर ताका मागता फकत पेडीक 22 रुपये स्पीकर सर ताजे कडेन फक्त मागता हांव वेदर ही विल स्टडी पेडी ना वेदर ही विल स्टडी ऐकन घे मरे अरे स्टडी करचो ना अरे पेडीक पळय पेडीक आसा यू विल एक्झामिन इट म्हणून सांग हांव बसता पेडीक 22 रुपया अरे पेडी नका रे वी आर टॉकिंग ऑफ कोकोनट विजय सरदेसाय कोकोनटाचेर आन्सर करपाक दियात खोबऱ्याचे विजय ना तू सांगता खोबऱ्याचे एक्झामाइन करता पुरो येस चालू खोबऱ्या स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4A खोबरे जाले स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4A 4 बरोबर क्वेश्चन नंबर 4A 4 Answer as per Speaker sir, answer as per computer sheet. स्पीकर सर 15 नोव्हेंबर 2022 आम्ही एक प्रपोजल घातलेलो मया पंचायत एरियेच्या कावळ्या रानान एक 10 MLD
फिल्टर प्लांट जाय म्हणून आनी हांवें प्रश्न विचारलेलो PWD मिनिस्टराक ही जागा जी आसा ही गव्हर्मेंटाची आसा ताका लागून ह्या जाग्याची NOC घेतल्या काय ना हो प्रश्न हांवें माननीय मंत्र्याक विचारलेले तेंच्यांनी उत्तर दिलां ना म्हणून तर ही जाग्याची NOC कित्याक घेवंक ना ही स्पेसिफाय करची मिनिस्टरान. स्पीकर सर जो आन्सर दिला पयली सुवातेर हो जो आसा एक 10 MLD प्रेशर फिल्टर प्लांट बसोवपाचो प्रश्न आसा स्पीकर सर. आता ऑनरेबल MLAन जेन्ना हांगा प्रेशर फिल्टर बसय म्हणटा तेन्ना आमी ऑलरेडी जे आमकां उदक कोण दिता स्पीकर सर वॉटर WRD डिपार्टमेंट दिता फॉर गिवींग अस कंटिन्युअस वॉटर फॉर द प्लांट आनी तेन्ना आमी प्लांट प्रपोज करता स्पीकर सर. सो आमी ऑलरेडी WRD 15/11/2022 लेटर बरयला की हे जे ऑनरेबल MLAन हे जाग्याक दिला हो जागो जो प्रेशर फिल्टर प्लांट घाल म्हणटा फॉर ड्रिंकिंग पर्पज वेदर दीस वॉटर वील बी सस्टेनेबल whether we will be getting 24 hours water for 365 days for putting up the plant that certificate पयली WRD दिवपाक जाय आनी तेजे फाटल्यान आमी फुडलो प्रोसेस चालू करतले स्पीकर सर. जे पर्यंत WRD सर्टिफाय करना की ह्या जाग्यार जे ऑनरेबल MLAन प्रपोज केला हांगा उदक 24 hours 365 days रॉ वॉटर आमकां मेळोंक शकता जाल्यार आमी फुडो प्रोसिजर व्हरतले स्पीकर सर. स्पीकर सर वॉटर अवेलेबिलिटी इम्पॉर्टंट आसा हे म्हाका कळटा. तिराळी प्रकल्पाचो एक कॅनल आमच्या मयांसून पास जाता आनी हे लक्षात घेवन आमी हो प्रेशर प्लांट घालपाक जायो अशें सूचित केल्लें आनी ह्या उदका पासून जे उदक मेळटलें आमकां तेज्या बरोबर आमचे मयम लेक आसा किंवा नॅचरल सोर्सीस ऑफ वॉटर आसा थंयसर सागर तळी म्हणून आसा ह्या सोर्साचें उदक घेवन आमी ह्या प्रेशर प्लांटाक दितले रॉ वॉटर अशी ही योजना आसली पण WRD डिपार्टमेंटान सुद्दां तेजी आजून NOC दिवंक ना हेजेंय कारण म्हाका माननीय मंत्र्यान सांगचें. ना स्पीकर सर पळय आतां WRD डिपार्टमेंट NOC केन्ना दिता आतां आमी पळयला आमचे मोयसाळ डॅम जो उदकाक लागून आमचो प्लांट आमी थंय 20 MLD वॉटर पंप घातला स्पीकर सर पूण एवरेज थंय वॉटर आमी जे उदक ट्रीट करता एवरेज एवरी डे ओन्ली 7 MLD म्हणजे आमी पळयता ते उदकाचो सोर्स तितलो ना आनी हेजे खातीर काल आमचें इन्स्पेक्शन जालां की थंय WRD मिनिस्टर येयल्लो आमचो ऑनरेबल MLA गणेश गांवकर येयल्लो हांवूय आशिल्लो की थंय पायपलायन काडून दुसरे कडल्यान उदक थंय हाडपाक पूण स्पीकर सर जे पर्यंत WRDचो जो परमनंट सोर्स ऑफ वॉटर डिसिजन घेतला स्पीकर सर कितें अशें आनी दुसरे कडेन अशें प्रॉब्लम जाता की आतां पयर आमचे पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर थंय आमचो 15 MLD प्लांट आसा आनी थंय तिलारीचें उदक बंद जालें आनी आमकां एक म्हयनो खूब त्रास जाले स्पीकर सर. सो हे सगळे जे आमकां रॉ वॉटर आसा ही WRD दिता सो तेंचें म्हाका दिसता एग्जामिनेशन चालू आसा की 24 hours by 365 days whether they can provide PWD raw water supply so that PWD can put a water treatment plant. So examination चालू आसा हांव पोतून जाल्यार पत्र बरयता की हांगा रॉ वॉटर जर तुमी दुसरे तिलारीच्यान आमकां 365 दिवंक शकता आनी कितें आसा आनी हांव मागीर तुका प्रश्नाचें उत्तर दिता स्पीकर सर. स्पीकर सर जे मान्य मंत्र्यान उत्तर दिलां हांव सहमत आसा तिराळेचें उदक थोडें कमी पडटा आमकां पण म्हाका हांगासर सूचित करून दिसता स्पीकर सर की आमी तिराळेच्या उदकाचेरूच डिपेंड रावपाक जायना. आमचे कडेन जे नॅचरल सोर्सीस आहा मय मतदारसंघात ते युटिलायज करून जर आमी ते रॉ वॉटर वापरले जाल्यार हो फिल्टर प्लांट व्यवस्थीत रित्या चलोवंक शकता इतली म्हाका गॅरंटी आहा. तेन्ना हांव स्पीकर सर मान्य मंत्र्या कडसून एश्युरन्स घेवपाक सोदतां की हे जे नॅचरल सोर्सीस आहा उदकाचे हे वापरून आमकां हो फिल्टर प्रेशर प्लांट यूज करपाक मेळटलो. मान्य मंत्र्यान एश्युरन्स दिवचे. स्पीकर सर एश्युरन्स हांव दिवंक आतां शकना स्पीकर सर. सोर्सीस ऑफ वॉटर आसा म्हणून सांगलें न्हू स्पीकर सर हांवें हे सोर्सीस ऑफ वॉटर चॅक करचे न्हू WRD डिपार्टमेंटान तेची स्टडी करची हे सफिशियंट क्वॉन्टिटी उदकाची मेळटली काय ना ती स्पीकर सर मागीर एश्युरन्स दिवचे. हेच हांव सांगता स्पीकर सर की हांगाच न्ही स्पीकर सर आमी ऑनरेबल WRD मिनिस्टर आनी हांव विथ गायडन्स ऑफ CM आमी गोंयभर सगळे गोष्टी पळयता. आतां सद्याक आमी डिसायड केला की जे जाग्यार आमकां त्रास जालो हे फाटी की उदक नॉर्मली आमी उदक जे आसा स्टोरेज वी लूक एट 1 year
पूण पयर पावस कमी आयिल्ल्या कारणान 20 दीस आमकां खूब त्रास जाले स्पीकर सर. सो आमी ऑनरेबल CM हांव आनी WRD मिनिस्टर आमी आख्खे गोंयचें चित्र घेता आनी जे कडेन आमकां उदकाचो जो प्रॉब्लम जातलो रॉ वॉटर तेका डिपनिंग करपाक जाय रिजर्वर वा तेका डॅमाची जो वॉल आसा म्हणजे जो आउटटेक वॉल आसा तो वयर काडपाक जाय हेजेर आमी ऑलरेडी चालू केला आनी हांव एश्युरन्स दिवंक शकता मिनिस्टराक ऑनरेबल MLA की जेन्ना WRD वांगडा जर 100% आमकां चित्र दिलें की हांगा जो वॉटर सप्लाय जो आसा हो मेळटलो जाल्यार आमी प्लांट आमी थंय घालपाक आमकां कांय प्रॉब्लम ना. आमी रोखडे CMान इंस्ट्रक्शन दिल्या गोंयान आमकां उदकाची वेवस्था कर म्हण रोखडोच आमी तो एस्टिमेट करून रोखडो टेंडर करून तुमकां प्लांट आमी दितले. थँक्यू स्पीकर सर. Start question number 5. Sri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I want 5A. 5A. Honorable Speaker, answeran dil tim pormane. It shows the reports dakoitale te maggots ashille ani bugs ashille amche rice and supply kellele. So they have admitted also that in D they have said that there was in Salset and Mormugan porot oile and magis treat korun dalle mon porot. Muge prashna first question, why no check was done before distribution? Poile dashni poile kida check kelna. Number 2, second question is, what is the mechanism in which you will put in place to ensure that this does not get repeated? Kita it is a health hazard for the people. Speaker sir, जे 1131 बॅग हे तांदळाचे हे सालसेतीक आमकां मेळ्याक 40 बॅग रायस इन सांगे आनी 17 kg रायस इन मोरमुगांव हे सगळे आमी परते घेतले आनी तांकां दुसरे दिले रोकडे दुसरे आनी ते ट्रीट करून मागीर परते आमी थंय दवरले. आनी जे कोण पळय हे तूं म्हणटा ते मँगोट जे आसात जे गुटे कितें जाल्ले भितर जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा तेजे इन्क्वायरी करपाक हें केल्लें आसा. एक्शन इन्क्वायरी आनी तेजे कोण आसा विजय सरदेसाय तुका प्रश्न नाही दिता तुका नाही ताजो प्रश्न जावं न्ही मेन ताजो जावं न्ही. Speaker sir, see, action is one part of it. What is the preventive measure you are taking to ensure? स्पीकर सर ते बराबर ते सांगते बराबर आसा तितून जाल्ले आनी तुमगेल्या मदीं वचून गेल्ले थंय म्हाका खबर आसा आनी ते जाल्ले पूण ते आमी ते रिप्लेस केले ते काडून घेतले दुसरे आनी ते सगळी बॅगां आमी तांकां दुसरी. The next question is to action. ते action कितें घेयला on the person who has distributed this? आतां तेजेर आमी सगळे कडेन आमचे इन्क्वायरी नेमल्या आनी तेजे इन्स्पेक्टर तेजी इन्क्वायरी करता आनी तेंचेर आमी एक्शन घेतले जे कोण निग्लन्सी केले तेजी. सद्या कांय केलें ना. एक मिनट ताजो प्रश्न न्ही 1 मिनट न्ही सेम इट्स अ जॉइंट क्वेश्चन. न्ही जॉइंट क्वेश्चन आसूं दी जॉइंट क्वेश्चन आसा पळय एक ताजे सोंपता सद्या कांय केलें ना. रे बाबा सद्या कांय केलें ना तुमी इन्क्वायरी कांय केलें ना सद्या. आसा जाली रोकडे एक्शन घेता रोकडे राव रे पळय सर विजय सरदेसाय प्रश्न विचारा प्रश्न विचारा एक्शन जाल्ली 10 मे 2023 आज आमचे जाले जुलय 3 महिने गेले जून जुलय आज 3रो म्हयनो जावपाक लागलो अजून एक्शन हो घेना. आमी सिव्हिल सप्लाय डायरेक्टराक हे केल्या तूं कोणाक राखता आमकां दी की सेशन जावचे पयलीं ताका सस्पेंड करतलो म्हणून एश्युरन्स दी ना जाल्यार तुमी भितर इनवॉल्ड आहा दॅट मिन्स हे स्कॅम आहा. स्पीकर सर एक्शन जायना कुशिल्ले जर जेवण तुम्ही लोकांक गरीब लोकांक सप्लाय करता काय ना जाल्यार तूं इनवॉल्ड आहा. आमी गरीब एक्शन दिता आमी गरीब लोकांक आन्सर दिता आमी सगळ्या एक्शन घेता म्हणून एश्युरन्स कित्याक दिता एक्शन कित्याक घेता ऐकून घ्या न्ही. स्पीकर सर रिप्लेस केल्या स्पीकर सर आमी एक मिनिट न्ही मंत्री कुसले माल दिवना आमी रिप्लेस केला. रिप्लेस करून कितें फायदो कोणे घालय ताका सस्पेंड कर मरे. स्पीकर सर सस्पेंड कित्याक करना. स्पीकर सर हाजी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या. अरे कमिटी म्हळ्यार ते जाली कमिटी म्हळ्यार एक्शन जायना. स्पीकर सर ह्या कमिटीचो रिपोर्ट येयलो काय कोण जो गिल्टी आसतलो ताजेर ह्या सेशना भितर विजय सरदेसाय प्रश्नकाल हांगा सोंपता. ह्या सेशना भितर करा प्रश्नकाल हांगा सोंपता. सभागृहाक हांव एक निवेदन करपाक सोदतां. सगळ्यांनी आयकयात सभागृहाचे सगळे सदस्य हांव सभागृहाच्या माध्यमांतल्यान सबंद गोंयभराच्या लोकांक हांव सांगपाक सोदतां ह्या दिसाक
कांय दिसाळ्यांनी कांय वर्तमानपत्रांनी जे कांय सामाजीक वावुरपी जे लोक आसा आनी त्याच बरोबर ज्यो कांय संस्था आसा त्यो हांगा सभागृहांत जे कामकाज चलता सभागृहाच्या कामकाजाचेर सभागृहाच्या सदस्याचेर जे आसा न्ही ती सेटिंग अशा प्रकारचे कॉमेंट्स बरयता आनी त्यामुळे हांव सांगपाक सोदतां की हे सभागृहाचो आनी आमदाराचो जो विशेष अधिकार आसा ताचो भंग आसा त्यामुळे ह्या सगळ्या हाका म्हाका दिसता की जे वर्तमानपत्रांतल्यान जे बरोवपी आसात वर्तमानपत्रां सुद्दां तितलीच जबाबदार आसा आनी त्यामुळे हांव हाजे फुडें सांगपाक सोदतां की हाजे फुडें जर अशा प्रकारचे वर्तन खंयच्याच एखाद्या समाज वावुरपी तसोच ज्यो संस्था आसा ज्यो कॉमेंट्स सभागृहाचे चालू आसतना केले आसत जायत न्ही ताजेर कडक कारवाय जातली अशें हांव निवेदन करपाक सोदतां. यस हे सेम म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घडलेलें आसा कित्याक कालूच म्हाज्या एगेन्स्ट म्हाजे ऑपोजिशन आहा झिरो वर ना हाजेर उलोवपाचें ना हाजेर उलोवपाचें हांव वी कॅन टॉक प्रवीण तूं उलोवं शकना वी कॅन तूं उलोवं शकना तूं उलोवं शकना येस झिरो वर श्री विरेश पोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people due to electrocution of animals at Durbat Adpai as the electricity live wire that fell on the floor came in contact with the rainwater, thus electrocuting and killing innocent animal. People fears that if safety steps are not taken, it could result in loss of human lives, as this is the second incident within the span of 7 days. Speaker sir, तुमकां खबर आसतलें ह्या 7 दिसां भितर अराउंड 100 जनावरां पिड्यार जाली. सो fear and anxiety in the minds of self-help groups all over Goa due to panchayat contractors taking sopo from the self-help group women who make sale of their local produce in the villages. The minister has verbally confirmed and the self-help groups are eagerly waiting for the order so that they are not harassed by the sopo contractors. Because sir, I think it is very clear. Yes. Minister is not there. At least CM can give a word of assurance for this. Alton de Costa. Sopo should not be collected from self-help groups. Already okay mullo, but you can come up with a... Speaker sir, हो प्रत्येक म्युनिसिपालिटी मार्केटीचो इश्यू आहा अशा पंचायतीचो इश्यू आहा ते हांव तेजेर हांवें म्हणटलो थंय जर घेतले तर म्हाजेर येतले ते. येस सी अल्टन डी कोस्टा. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of youth of Ambawli due to the incomplete work of Diao Ambawli ground. For the past 4 years, the villagers of Ambawli and the youth have been deprived of a proper ground to play football. Speaker, it is necessary that the government takes this matter seriously and complete the remaining portion of the work and address the youth's concern. Cruz Silva. Speaker, sir. Yes. Fear and anxiety in the mind of people of Sons the area of Valley constituency as the condition of roads has become dangerous due to potholes. Gutters have not been desilted and as a result there are grave danger to the life of people due to likely road accident and outbreak of waterborne disease including dengue as the water bodies are choked in the area of Marga industrial state. Urgent action by IDC to repair the roads and clear the blockage and health departments to monitor the outbreak of dengue in this regard needs to be taken. Anxiety in the minds of people of Village 1 and Kutchire in Mayam constituency on account of substantial delay in the processing their application filed before Mamledar of Bicholim for regularization of unauthorized construction property, and for want of regularization they cannot avail the government facilities scheme etc. Since landed property belongs to government, considering that their construction is very old and required urgent renovation or reconstruction to enjoy proper shelter on humanitarian ground as well as derived the benefit of all the government scheme with their school children which remain without availing in spite of 62 years of liberation of state of Goa, and therefore
cherished and aspired to get the application sanctioned for regularization and unauthorized structure or property at the earliest. Whether government will decide to expedite this application without further delay to get their rights for unauthorized construction properties in the village Wana and Kutchiria. Yes, Sri Alex Regina Lawrence. Speaker, sir. Fear and anxiety in the minds of people where refund of hard-earned money along with promised rate of interest of shareholders and depositors of visionary urban cooperative society, more particularly being poor and senior citizens whose hard-earned money and due to non-audit also of 18-19, lot of money has been siphoned off. Speaker, sir, even in the LAQ, it was there mentioned where since the books were not completely written, when the accounts were not written, this is due to mismanagement and everything, all the issues, people have not received their money. Speaker, sir, we would request the government at least part money of theirs or the deposit money if something could be done, because the house has previously helped so many people. If something could be done in parts and pieces, whether they could be helped. Only at least as far as the deposit is concerned. Yes, Sri Jita Rolkar. Fear and anxiety in the mind of people due to lack of basic facilities such as continued supply of potable water to industrial units in IDC. Units depend on borewell water, thus adversely affecting the public drinking resources. Whether there is any proposal to supply raw water to such unit so that they set up their own filtration plant, the step government intends to take in this regard. Because sir, already raw water thayसर pipeline घातलेली आहे industrial estate मध्ये. जर WRD आणि इंडस्ट्रियल मिनिस्टर दोघे जर मिळून जर रॉ वॉटर जर त्या युनिटांक जर दीत जाल्यार आमच्या स्थानिकाचो प्रॉब्लेम जो आहा आयज प्रॉब्लेम इशू रेज जाला तो खंयतरी धन्यवाद श्री एंथनी वाज. Speaker, sir, there is a fear and anxiety among the people of Kortali because there is a landslide occurring on the hill at the Cancerwal at Kortali. This is happening because of hill cutting that was done by DPL for construction of the new Johari Bridge. Due to insane rain, there is a fear that there may be major landslide. There is also a 2,000 cubic meters water storage tank at the edge of the hill that can collapse. If this happens, there can be major consulting. Government must take immediate action in the matter by constructing retaining wall, prevent erosion. Yes. Calling attention, Lakshvijay Suchana, Sri Vijay Sardesai, Sri Carlos Ferreira. Speaker sir, एकूच मिनिट ताका सांगता ते कॉलेप्स जाता पळय आमकां खबर आहा ताका टेम्पररी आतां दिला आनी ताका रिटर्निंग वॉलांतलो आनी फियराची कांय गरज भिवपाची गरज ना. Sri Vijay Sardesai. Undermine the and circulate in the list. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people about the weakening of the Panchayati Raj system in the state and interference of the state government in basic matters of development works. The steps the government has taken to devolve powers to the Panchayati Raj as envisaged in the 73rd Amendment, particularly the Article 243H, whereby the state government provides for granting aid to the Panchayats from the consolidated fund of the state, so as to make Panchayats self-reliant and vibrant institutions of local governance and empower them for the effective delivery of services to strengthen the rural economy. Speaker sir, Parva answer karta. Parva. Yes, calling attention, Sri Dr. Chandrakant Shetty. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of people staying in Sal village, Bicholi, as the river water level is drastically increasing and has already reached 200 cubics. The step the government has taken to resolve the flooding situation. Speaker sir, सध्या खूप पाऊस पडलेलो सगळ्याक खबर आसा आणि तिलारी जो डॅम ऑलमोस्ट फील जायत आसा आणि ते ओव्हरफ्लो जाता आणि हे उदक सगळे आमचे साळातले शापोरा न्हंयत सोडटा
आणि येस रिप्लाय मंत्री ना ओके मंत्री पहिले रिप्लाय करू दी. स्वाती महाशय, माननीय आमदार बापश्री चंद्रकांत शेट्टी हांणी जो प्रश्न विचारला आसा 2021 साळ न्हंयचें उदक म्हणजे शापोरा न्हंयचें उदक खूब मोठ्या प्रमाणात पावस पडले कारणान आनीक क्लाउड बस्टिंग जाल्लें आनी त्यामुळे थंय पूर आयिल्लो मातसो. यंदा पावस जरी चड पडला फाटले म्हयनेभर आनी चड करून काल 22-23 तारखेक बीन, पूण तरी आसतना पुरा सारकी तशी परिस्थिती ना. कारण काल जे तिलारी डॅम जो आसा पळय न्ही त्या डॅमांतल्यान आयतार दीस 23 तारखेक जें उदक सोडलां पळय न्ही इट इज 335 क्युमेक्स ऑफ वॉटर आनीक आज जें सोडलां पळय न्ही उदक तें 250. नॉर्मली पद्दत अशी आसा डॅम फूल जायत करचोच पडटा, हाडचोच पडटा. कारण आमी एकदम जुलय एंडा ऑक्टोबराक आमी ऑगस्टांत आमी डॅमाक उदक दवरता जावपाक शकना. सो खंयचेय डॅम जे आसात पळय न्ही ते थोडें थोडें उदक सांठोवन हाडचें पडटा, म्हणजे हाडचेंच पडटा. आनीक जेन्ना तिलारी डॅम जो आसा पळय न्ही हो जेन्ना 81%, 82% बी असो भरता तेन्ना ताजे वयर डॅमाचेर वयर स्पिलवे जे आसा पळय न्ही ताजेर वयर दरवाजे आसात, 4 दरवाजे आसात. हे दरवाजे ओपनूच आसतात कारण प्रत्येक डॅम जो आसा पळय न्ही त्या डॅमाचेर भरले म्हणटकीर उदक ओवरफ्लो जावंक जाय, चड सांठोवन दवरपाक मेळना. तर 80% अशें जालें ते तिलारी डॅमाचें उदक आसा तें ओवरफ्लो जाता. हांगसर आमचें कॉर्डिनेशन इतलें आसा की गोंयांत जेन्ना भरती आसा तेन्ना आमी तांकां सांगून दवरतात किंवा इन्फॉर्म करतात की ते 4 दरवाजे मातशे बंद करात 1-2 वरां, 3 वरां, 4 वरां खातीर. त्यामुळे उदक धरणाक कॅचमेंट एरियेंतल्यान जितली येता तें सांठोवन उरता थंय. आनी जेन्ना हांगसर भरती जाता ते भरतेच्या वेळार तें उदक आमी सोडपाक लायतात. हे एक सुकतेच्या वेळार हे कॉन्स्टंट थंय इन कनेक्शन काम चलता. आनी त्यामुळे ऑफकोर्स काही वेळा मिडिया माध्यमांतल्यान बीन आमचे भितरी बीन आमी पूर येवपासा अशें म्हणटात, पूण तशी गजाल ना. स्पीकर सर, म्हाका इतलेंच सांगूं जाय की ह्याच्या पयलीं ह्या साळ गांवांत कितलींशींच वर्सां पूर येयल्लो आसा, पोरू येवंक ना. पहिल्या वर्सा साळ गांवांत रातच्या 3 लोकांक घरांतले भायर काडलेले आसात, कितलेशेच उदक भरलेलें कंटिन्युअसली 4 वर्सां. म्हाका इतलेंच विचारूंक जाय की हाच्या खातीर परमनंट सोल्युशन कितें. त्या गांवांतल्या लोकांनी जेन्ना जेन्ना पावस असो खूब येता तांच्या तकलेन भंय येता आनी ते फोन करून विचारता आयज कितलें उदक सुट्टलें, आज रातचे आमी बुडटले काय ना, असो फियर कित्याक जाय. सरकारान हाचेर परमनंट सोल्युशन, हो साळ गांवाकच न्ही त्या सायडीक इब्रामपूर गांव आसा, आमचो प्रवीण आमदार आसा, ताच्याय गांवांत हें जाता आसा. सो म्हाका खबर आसा आमचो मिनिस्टरान खूब फावटी येवन पळयला थिसर म्हणजे बराजाचें कामूय करतले, पण इज दॅट बराज इज गोइंग टू म्हणजे साळ गांवा खातीर कितें मदत जातली काय ते फक्त उदक आमच्या साळ गांवांतल्यान आमटाणा डॅमार व्हरान नॉर्थाकच फक्त जातले. साळ गांवा खातीर स्पेसिफिकली म्हजो क्वेश्चन, साळ गांवा खातीर कितें प्रोटेक्शन मेजर मिनिस्टरान घेतला तें सांगपाचें. स्वाती महाशय, हाजी पयलीं बी माननीय आमदार आमी माहिती दिल्ली आसा. सादारणशे 2 म्हयने पयलीं जेन्ना थंय साल प्रोजेक्ट 250 MLDचो जेचें आमी फावंडेशन केलें, माननीय मुख्यमंत्री थंय आयिल्ले आनी फावंडेशन केल्लें तुमच्या उपस्थितींत, त्या वेळार सांगिल्लें आसा की साळ रिवर जे आसा पळय न्ही ताजें पोर्शन वयल्याच्यान 1-2 किलोमिटर, सकलवरच्यान 2 किलोमिटर वी आर गोइंग टू डिसिल्ट. आनी डिसिल्ट म्हटल्यार कितें, थंयचे भितरले जे पेबल्स वगैरे आसात पळय न्ही ते आमी काडून व्हरचे नात, सायडीन घालतले. आनी त्या बरोबरच दोनूय सायडींनी सादारणशे 500 मीटर आनी 500 मीटर अशी रिटेनिंग वॉल घेवपाक करतात. ते आमच्या प्रोजेक्टा भितर आसा, थोडी अजुनूय थोडी घेवपाक पळयतात, जेणे करून बँक जो आसा पळय रिवर बँक जे आसा पळय न्ही ताका हायट मेळटली. आतां कितें जालां, बऱ्याच ठिकाणी न्हंयचे लेवल आनी भायले जमनीचें लेवल हे जवळ जवळ एक आसा आनी त्यामुळे उदक गांवां भितर शेतां भितर भरता आनी तें उदक मागीर गांवांतल्यान येता. तर हे न जावचें म्हणून रिटेनिंग वॉल जे आसा पळय न्ही आमी जो प्रोजेक्ट करतात त्या प्रोजेक्टच्या वयल वरच्यान बी येतली आनी सकयल वरच्यान येतली, जेणे करून इवन अजून 1 मीटर पसून उदक वाडलें जर जायत जाल्यार तें उदक शेतां भितर येवचें ना, गांवां भितर सरचें ना. स्पीकर सर, ह्या असेंब्लीक लास्ट इयर हांव हो प्रश्न रेज केल्लो तेन्ना म्हाका पयलीं म्हणटा ते हांव मिनिस्टराच्या म्हणजे धन्यवाद म्हणटा तेन्नाच्यान काम सुरू केलां, पण एक प्रोटेक्शन वॉल येवपाची आसा. आमचे बराजीचे ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिल्ली, प्रोटेक्शन वॉलाचे अजून वर्क ऑर्डर दिवंक ना, म्हाका असं टेंडरिंग जावना. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की ते प्रोटेक्शन वॉलाचें काम बेगीन घेवपाचें मिनिस्टरान म्हणून. थँक्यू. स्वाती महाशय,
आमदार साहेबाच्या माहिती सांगता हांव जे आता सद्याक टेंडर आसा ते टेंडरा भितर थोडी प्रोविजन आसा त्यामुळे ज्या जाग्यार एकदम लो एरिया आसा पळय न्ही म्हणजे न्हंयची लेवल आनीक शेताची लेवल ही सामकी ज्या जाग्यार कमी आसा थंय आमी पयलीं स्टार्ट करतात सादारणशे सप्टेंबर ऑक्टोबरांत तें काम सुरू जातलें बाकीची साल प्रोजेक्ट आसात त्या प्रोजेक्टा बरोबरच हे रिटेनिंग वॉलाचें बी काम सुरू जातलें आम्ही आता आजच्या दिसाच्यो अनुदानित मागण्यो एकत्रितपणे घेऊया मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 7, 15, 16, 33, 52, 60 आणि 72 सभागृहाच्या मुखार मांडच्यो मुख्यमंत्री 7 तेज्यो पयली फर्स्ट तेज्यो लेट हिम फर्स्ट रेव्हेन्यू मिनिस्टर पयली अच्छा सर on the recommendation of the governor, I beg to move demand numbers 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 72 listed for today to the vote of the House. Speaker sir, Sir, on the recommendation of the governor, I beg to move demand number 2, 14, 17, 18, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 56, 61 and 67 listed for the today's to the vote of the House. Cut motion. Opposition leader. वळेरी क्रमांक 1 cut motion. अनाउंस करतो एक अनाउंस करतो वळेरी क्रमांक 1 अ ब क ड आणि वळेरी क्रमांक 2 दिल्ल्या संबंधित मागण्या संदर्भात विरोधी पक्षनेते व्ही आलिमाव आमदार श्री विजय सरदेसाय कार्लोस आल्वारीज फेरेरा विरेश बोरकर बेंझी वेगस आणि क्रूज सिल्वा आणि आपले कपास सुचोवणी मांडच्यो कट मोशन Sir, I move cut motions to demand shown in the list circulated. So I move cut motions to demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 72 as per list number 2. So I move cut motions to demand number 17, 22, 23, 26 and 56 as per list number 1. C. So now let them start. Sir, I move cut motions to demand number 2, 14, 17, 29, 56, 61, 67, 7, 16, 33, 52, 60 and 72 as per list number 1 and list number 2. Yes. Tell you. Sir, I move cut motions to demand number 2, 17, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 56, 61 and 67 as per list number 1B. कपास सुचोवण्यो सभागृहा समोर आसात एक काम करात 145 मिनिट्स आसा न्ही ते अपोजिशन सायडीन 45 मिनिटां अपोजिशनाची म्हणजे विरोधी पक्षनेते दोन एक एक वर 2 हे आहे चालू कर नाही एक मिनिट मुख्यमंत्री एक मिनिट इतक्या 10 मिनिटांनी एकटो सोंपता नाही एक मिनिट विरोधी पक्षनेते तुम्ही कोणीतरी एक मॉनिटर करात 1 hour 45 मिनिट्स म्हाका डिवायड करान दियात 1 hour 45 मिनिट 2 आहे 4 hour जावपा जाय स्पीकर सर 2 मंत्री आहे कितको आमी ना तशें न्ही स्पीकर सर रूल आहा रिवाइज जेन्ना तूं करता की त्या दिसाचे फ्रायडेचे आमी आज हांगा घेतला फ्रायडे 1 hour 45 आशिल्लें आज परते 1 hour 45 आशिल्लें आमी तुका म्हणना की 1 hour 45 into 2 कर म्हणून पुढून 1 hour 45चे वयर करचेच पडटलें स्पीकर चालू करा तुम्ही ठरवून दिया ना डिवाइड नाही सो बेसिकली अडेच वरां कर 5 वरांनी काबार करूया अडेच वरां कर मरे 1 hour 45 मिनिट स्पीकर सर अडेच वरां कर स्पीकर एक काम करा आम्ही मॉनिटर करता अडेच वरां आमच्या सायडीन तुम्ही एक और नाही डिवाइड करून दिवचे ना की अडचण अपोजिशन आले तुम्ही नंबर मारलाय पहिले मायकल येलो आमच्या आयडीन सर ना मायकल लोबोसी मायकल सर स्पीकर सर ऍटलिस्ट त्यांच्यानी स्टार्ट करपाक जाय कट मोशन त्यांच्यानी घातल्या मायकलान न्ही मायकल दे शुड स्टार्ट येस ऍटलिस्ट कोण तरी एकटो तुमचो पयलीं उलोवपा जाय व्हॉट इज द यू हॅव टू फॉलो दॅट लिस्ट ना रे बाबा तुम्ही कट मोशन घातल्या ऍटलिस्ट एक कट मोशन पयलीं उलोवपा जाय उलयना तुम्ही उलयना हा बेंझी वेगस नो कट मोशन नोबडी वांट्स टू स्पीक हा
विजय सरदेसाय तुमी उलयतात न्ही स्पीकर सर स्पीकर सर ओपोजिशनाक मेळटा राव रे मदींच उलयता तूं उलय हांव बसता आतां हांव उलयता जाल्यार म्हाका उलोवन दी स्पीकर सर जे तुमचे धामता पळय ते कोण कालचे पयलींचे भुरगे न्ही मायकल लोबो दिगंबर कामत गणेश गांवकार हे कितें हे कालचे पयलींचे न्ही तांणी इतली असेंब्ली काडली खबर आहा कोण उलयता आमी दामूंक ना कित्याक आमकां मागीर जाय म्हणून कंटिन्युअस टायम स्पीकर सर आनी एक आसा मिनिस्टरान आन्सर दिल्या उपरांत परत आनी डिस्कशन चालू करूं नाकात ताजेरूच सोंपयात कितें विचारपाचें आहा तें पयलीं विचारात नाल्यार मिनिस्टर आन्सर दिल्या उपरांत परत 15 मिनटां कितल्यांक घरा वचपाय तुका कितल्यांक घरा वचपाचो प्रश्न ना निदान असेंब्ली जी आहा पळय न्ही आमी 12 पर्यंत आमकां परत फाल्यां येवपाक जाय कोण करता 12 पर्यंत आमी करना आमकां येवपाक जाय फाल्यां विजय सरदेसाय तुमी उलयतात न्ही हांव पयलींच स्पीकर सर हे कितें 5 मिनटां म्हाका कोण उलयना ते कोण रे काल्लू सर काल्लूस उलयात मरे कितें आपल्याक जाय तूं ताका कितें देंवयलो मायकलाक मायकल आमचेच सायडीन उलोवपाचो काय बरी I'll speak. Honorable Speaker, the first I want to speak is on revenue, demand number 33. First question I want to say that this August House had brought Bhumiputra Adhikarani bill. This was passed by the entire House. There was a lot of opposition to that from the public. And then after that, the government never forwarded this to the governor for his assent or for any decision. If at all there is the government has made a statement that it is under examination of the government of Goa. Last assembly this was the answer. This assembly Athaim Parot Sangla, it is under examination. First thing is, if you want to withdraw a bill, the 3 central farm laws were presented back before the parliament and you withdraw kele. If you want to withdraw it, you should place it back before the House. You can't just keep it for so long. If you are taking a decision and you're still thinking on it, why you did not think on this before presenting it in the assembly and getting it passed? You are not going to be thinking of it after you have passed it. You are passed in a big hurry. The second issue which I want to talk is about South Goa Comunidad building. In South Goa Comunidad building, that a request has been made for making repairs. And I've got a reply that an estimate of 2.59 crores is being budgeted for making this expenditure. And the Honorable Chief Minister, I would particularly like to draw your attention to this. The Comunidad building Asatid, it's a private building. It does not belong to the government. So there is therefore, and the Comunidads are ready for spending their own money. The Comunidads have budgeted for it. So government funds should not be spent on making these kind of expenditures. You can make that provision for making budget so that it can be utilized by this. Otherwise what will happen is government will spend the money on a private building. The third aspect is on Derrama. Derrama is under Article 100 of the Code of Comunidades. South Goa Comunidades has got all those employees being paid by the government, while in North Goa the employees are not paid by the government of Goa, they are paid by the Comunidades. So when preparing the budget estimates in South Goa, the administrator and the government is not taking into consideration the salaries already being budgeted and being paid directly by the government. Second aspect is, whenever there is a Derrama contribution, it is being worked out at the gross. For gross calculation, you have to also look into it that there is a factor that income tax is being deducted. And then income tax, you get a net amount. And if the Comunidades are going to be charged on the net income, on the gross income, it will be very cruel for the Comunidades. The Comunidades were once upon a time getting income from the agriculture. Today they are getting income only from their fixed deposit interest or whatever money has come in from land acquisition. So they really don't have the money to make the payments like this. So I would request that please make sure that there is a proper way of making this Derrama calculation for the budget. Because North Goa, as I mentioned, is different from South Goa. So please make a system by which
the comunidades can be taken into account. As far as demand number 17 is concerned and the police, first I would raise an issue relating to the PSI recruitment scam. At that time, the government accepted that there were 2 unqualified persons, tenka dogs on a PSI, and by fraud their names had been put in. And then they were removed from the list. But the question is, how did that error creep up in that list? What action was taken? Because at every level, there was a team of officers who was monitoring each stage. So which stage was the name, these 2 names included? Who was responsible? Whether it was at the level of an SP or of a DYSP or a PI, there was, every level there was a committee. So how did it happen? And what action has been taken? Because if this is a rot which has come in from the system, then we have to take action against that. Second is about the increase of drugs, which is a great concern. In the drugs destruction on 18 July 2023, in part of National Drug Destruction event, 25 kgs of narcotics worth 1.1 crore was destroyed. Charas, ganja, LSD and MDMA. But just before that, so April-acher, आमचे drug disposal committee asa goincho. On that day, they disposed 101.933 kgs of narcotics, which is charas, ganja, LSD, cocaine, ecstasy tablets, MDMA powder, heroin, brown sugar and opium. That is of 4 years. The question and the fear is, in such short time, you have got such a large increase in the number of drugs. This cannot happen. My respectful submission, this cannot happen unless there is an involvement of the police in this. It can be from supply to the collection or commission or even the transportation. If you remember, the Honorable Speaker may remember that there was a ketamine drug haul by DRI in Bisholi in 2018. And whilst the government sought to absolve the owner, the belief of the people was Zaina unless you have somebody high. Was there no local intelligence, no local agency raid? It was only required DRI raid. And DRI in Kellotenna, the funny thing was it was called Operation Vitamin Mulole. And that time Chief Minister, Honorable Sri Manor Parrikar stated that show cause notice was issued on the IDC plot holder, why action should not be taken. I hope that this show cause notice has not got a washing machine spin and got dry cleaned. The government may kindly clarify on this what has happened. The next aspect is my plea to the government. Whenever there are promotions are being made ad hoc. Ad hoc should be avoided. Ad hoc should be as a last resort. Make regular promotions because it gives the kind of satisfaction and certainty. In ad hoc promotion, you are neither here nor there. You can be reverted. And when the real time for promotion comes, somebody else may come and get promoted above you. This, once you give a regular promotion, increases the boost and the morale of the police in doing good work. People, if they don't get, there are police officers who will be eligible to be inducted in IPS. If you give them regular promotion and regular service, तुमका अजून कितले मिनिट लागतले? I will require at least another 15 minutes. 15 minutes. Now after lunch, otherwise we can continue. After lunch. Yeah, I'll continue. After lunch. Yes. Zashna. After lunch. Okay. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. Now, I'm cutting short, not very long.